सिच्युएशन कशें आसा, स्पेशली तुमी कशें आसतले आनी खंयच्या सायडीच्यान आसतले? आमी सगळे जाण वांगडा आसा. आमचे जितले काँग्रेसीचे आमदार आसा सगळ्यांनी डिसायड केलेले आसा, आमचो जो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसा ताकाच वोट करपाचे म्हणून, आनी आमी सगळे जाण मेळून ताका वोट करपाक केन्ना कॉन्टॅक्ट करूं ना. सीएमान प्रूफ करचे म्हाका जाल्यार केन्ना कॉन्टॅक्टूच करूं ना. पूण तुमी सगळे वांगडा म्हणटा तेन्ना इकराय जाण आसा वा तुमी गेल्ले पळय ते पांचच जाण? ना, आमी इकराय जाण आसा. इकराय जाण आसा वांगडा. आमकां आतां कितें जालें, इतले दीस ब्रेकूय मेळनासले. कंटिन्यू मंडे टू फ्रायडे आमची असेंब्ली चलताली, सो अशें विचार केलो आमी कित्याक एक ब्रेक घेवचो म्हणून. तेका लागून आमी सगळे आमदारांनी डिसायड केलें कितें वयचें न्ही. आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलें यो म्हणून. थोड्यांचो हेल्थ इश्यू आसलो तेका लागून येवपाक शकना, बाकीच्यांक बाकीची कामां आसली तेका लागून येवपाक शक जे कोण येवपाक. पूण पांच जाण कित्याक उल्ल्यांक कित्याक आपोवंक ना तुमी? सगळ्यांक आफयलां. तशें आयकलां की तांकां आपोवंकूच ना तुमी? तांकां आफयलेलें आतां ते ना म्हणटाले ते तेंचो, पण सगळ्यांक आफयलेले आमी. थोड्यांनी हेल्थ रिझन दिलो, थोडे जाण आवट ऑफ स्टेशन आसा म्हणले, थोडे जाण म्हणपाक लागले आमी आनी येयना, आमी आसा हांगा. तुमी बाराय जाण गेले? इकराय, सॉरी, पांचूय जाण सगळे बराबर गेले? बरोबर गेले. ओके. पूण चेन्नायच कित्याक? चेन्नाय वारें डिफरंट आनी गोंयान वारें डिफरंट. आतां रेस्ट करपाक खंय तरी वचूंक जाय आसलो न्हू. आतां ते चेन्नई या म्हटलें, चेन्नई गेले. थंयसर आमी आमचे राजीव गांधीचे मेंबर आसले थंयसरूय गेले, कित्याक थंयसर ताका एसिनेट केल्लो. तेवूय एक आमकां आसले हिस्टॉरिकल, जे आमचे खुबशे आमदार पावन आसले, सो थंयसरूय वचून येयले. बरें आमकां थंयसर गेल्या उपरांत एक जे डिफरंट फिलींग येयलें कितें राजीव गांधीचे, कितें व्हडलो लिडर जे सॅक्रिफायस आमच्या काँग्रेस लिडरांनी केला आसा इंदिरा गांधींनी, राजीव गांधींनी, सो तेवूय आमी थंयसर वचून पळोवन येयले. अजूनही तुम्ही सगळे बराबर भोंवलेल्या भाशेन दिसता, कितें भिरांत आसा घडामोडी जायत म्हणून? घडामोडी जायत म्हणून भिरांत अशी ना, आमकां तर भिरांत ना, आमी तर सारके स्ट्रेट फॉरवर्ड. सो भिरांताचो प्रश्न हांगा येना, पण खंय तरी एक बाबा आमी वांगडा आसा, हिवूय एक सिग्नल गोंयच्या लोकांक वचोंक जाय, ताका लागून आमी सदांच बरोबर आसता. तुमी बीजेपीक नती नंबर गेम दिवंक सोदिना? नंबर गेम जावंकूच दिवचे ना अशें कितें आसा पळय मनांक खंय तरी आसा दिसता, कितें बाबा ती नंबर गेम जावची न्हू. कित्याक गोंयान लोकांनी आमकां एक रोल दिलेलो आसा एज अ प्रिंसिपल ऑपोजिशन. सो आमचें काम आसा कितें, वी हॅव टू बी इन ऑपोजिशन एन्ड शो टू द पीपल बाबा हें जें गव्हर्मेंटाचें रॉंग डुईंग चल्लां तें लोकांक दिवचें. फाल्यां सकाळी नंबर गेम जाल्यार ऑपोजिशन काबार करपाक सोदता जी बीजेपी, आमी तें जावपाक दिवपाक सोदना. तुमचें म्हणणें आसा की तुमी बाबा मजा जायना, जाता जाल्यार लोकांक फेस करा, तुमी अशें करूंक सोदता जाल्यार? म्हाजो तोच आसा, फाल्यां सकाळी कोणाकूय सोडपाचें आसा, रिझायन जाय आनी वचा न्हू. लोकांक फेस करना, लोकांनी तुमकां निवडून कितें दिलेलें, काँग्रेसीचें कितें दिलेलें. सो आतां तुमी जेन्ना लोकांक परत इलेक्शनाक वयता जाल्यार परत तुमी रिझायन जावन वचून लोकांक फेस करून जिखून या न्हू.